गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाणें गोंय सरकाराक आदेश दिल्लो की गोंयांत मदय ह्या वाठारांत टायगर रिझर्व स्थापन करचे म्हूण. पूण गोंयच्या सरकारान ही गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हाची ऑर्डर सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज केली. हो विशय सद्याक भारताच्या सुप्रीम कोर्ट हातूंत चालू आसा. सुप्रीम कोर्टान गेल्ल्या सप्टेंबराच्या म्हयन्यांत सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी हाका चवकशी करपाक आनी आपलो रिपोर्ट दिवपाक सांगलें. ही सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत पावली. गोंयचे निवडलेले आमदार आनी मंत्री विश्वजीत राणे, ताची गोरकान दिव्या राणे आनी मंत्री सुभाष फळदेसाय हाणें गोंयांत टायगर रिझर्व ना स्थापन करचे बाबतींत ही सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी हाच्या मुखार आपलो विरोध मांडला. पूण गोंयचे पर्यावरण राखून दवरपी गोवा फावंडेशन हाणें हे CEC दाखोवन दिला की गोंयच्या जंगलांत वाघ जे आसा ते गोंयचे आनी ते कर्नाटका, महाराष्ट्र आनी गोंयचे शिमे भितर रावतात. आमचो बाब राजेंद्र केरकर आमकां सांगता. भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशानुसार केंद्रीय उच्चाधिकार समिती जी आसा त्या समितीचे अध्यक्ष चंद्रप्रकाश गोयल आणि सदस्य सुनील लिमये हे दोगूय जाण गोंयान विधानसभेन जे नागरी सभागृह आसा थंय येवन तेंच्यांनी म्हादई आनी पुराय वाठार जो आसा जो व्याघ्र राखीव क्षेत्र अधिसूचित करचो अशा प्रकारचो निर्णय जो आसा तो राष्ट्रीय व्याघ्र प्राधिकरणान हाच्या पयलीं दिल्लो आनी त्या आदेशाची दखल घेवन त्या सुचोवणेची दखल घेवन मुंबई उच्च न्यायालयान गोंय सरकाराक बेगोबेग म्हादई व्याघ्र क्षेत्र जाहीर करचो असो आदेश दिल्लो. पूण गोंय सरकारान ह्या आदेशा विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालयान धाव घेतली आनी ह्या सर्वोच्च न्यायालयाच्या सुनावणीच्या वेळार गोंय सरकारचे वकील जे आसा मुकुल रोहतगी हांणी एक मुद्दो मांडलालो. तो म्हळ्यार म्हादय व्याघ्र राखीव क्षेत्र वाठार म्हणून जो अधिसूचित जावचो आसा त्या पुराय वाठारांत सुमार 1 लाख लोकांक स्थलांतरीत करचे पडटले, त्यांचे पुनर्वसन करचे पडटले. पूण हो जो मुद्दो आसा हो मुद्दो गोवा फावंडेशनचे संचालक डॉक्टर क्लाउड आल्वारीस आनी हांवें तो मुद्दो खोडून काडलो आनी आमी स्पश्ट केले की गोंय सरकारान आपल्या सुदारीत जे एफिडेवीट फायल केल्लेले आसा तेतून नमूद केल्लेले आसा की 1264 कुटुंबां ह्या पुराय वाठारान तेंचे पुनर्वसन करचे पडटले. आमी प्रत्येक कुटुंबाचे जर 5 सदस्य धरले जाल्यार हो आंकडो जो आसा तो 6000 वयर वचना. तर तो कशा पद्दतीन चुकीचो आंकडो गोंय सरकारान सादर केल्लो त्या संदर्भात आमी CECक स्पश्ट केल्लेले आसा. त्या शिवाय हो पुराय वाठार जर व्याघ्र राखीव क्षेत्र जालो जाल्यार गोंयच्या जलस्रोतांचे शासना खातीर राखण जातली. कारण गोंयच्यो मुखेल न्हंयो ज्यो आसा मांडवी आनी जुवारी ह्यो पुराय जंगलाच्या वाठारांतल्यान उगम पावता आनी तांचें अस्तित्व जें आसा हें पुराय रितीन ह्या अस्तम घाटांतल्या जंगलाचेर आसा. जो वाठार आयज म्हादय पासून खोतीगांव पर्यंत जी अभयारण्य आनी राष्ट्रीय उद्यान हाच्या पयलीं 1972च्या कायद्याच्या आधारे नॅशनल पार्क आनी वायल्ड लायफ सेंच्युरी म्हणून घोशीत जाल्लेलो आसा. तोच वाठार आमी मागता की गोंयान म्हादय व्याघ्र राखीव क्षेत्र जावचो. आमची मागणी ना की ह्या पुराय वाठारांत जे लोक राबितो करतात किंवा तेंची शेतां किंवा बागायती आसा तांकां हांगाच्यान भायर घालचें अशें. तेंचे योग्य अशें पुनर्वसन जावचें आनी जो आंकडो सरकार सांगता तो चुकीचो आसा. दुसरो मुद्दो जो आसा की गोंयान ब्रिडींग वाघ ना. पूण आमी 2009 जो वाघ मारला ती घटना लक्षांत घेतली आनी 2019 जे 4 वाघ मारले तेतून 2 बछडे असले आनी तिसरो जो वाघ असलो तो सब एडल्ट टायगर असलो. हाच्या वयल्यान स्पश्ट जाता की गोंयान वाघ जे आसा ते जन्माक येता, तेंची पैदासी जाता आनी पुराय काळी ते तिळारीचो जो वाठार आसा ह्या वाठारांत तेंची भ्रमंती जाता. सह्याद्री टायगर रिझर्व एके वटेन महाराष्ट्रान
आणि दुसऱ्या अर्दान आमचो काळी टायगर रिजर्व आसा. ह्या दोनूय वाठारांत वाघ जे आसा ते भ्रमण करता आणि आमी वाघांक तुम्ही कर्नाटकांतले, तुम्ही महाराष्ट्रांतले किंवा तुम्ही गोंयचे अशा प्रकारचो फरक करूंक शकना. कारण वाघ हो आमच्या समस्त भारतीयांचो राष्ट्रीय प्राणी आसा आणि त्याची राखण जावप चडांत चड गरजेचें आसा. होच मुद्दो आमी परतो परतो ठासून सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी समोर मांडलेलो आसा आणि आमी आशावादी आसा की सर्वोच्च न्यायालयान 12 नोव्हेंबराक जेन्ना सुनावणी जातली तेन्ना हे गोंयचो वाठार जो आसा त्या वाठाराक शासना खातीर राखण जावची म्हणून म्हादय व्याघ्र राखीव क्षेत्र म्हणून ती अधिसूचित जाताले. हेतून मातूय दुबाव ना. वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू टीम आन्सर साव आणि आमचे बाय प्रशांती तालपणकर. तर ह्यो जाल्यार आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळया दुसऱ्या समानात ते मेरेन मोग आसून दी.